The Communist Party has alleged self-help groups who were allotted space inside the IFFI venue earlier have been pushed to far-off places, and in their own space, non-Goans have been allotted spaces for higher monetary consideration. The Congress Party has also alleged corruption in flight and hotel accommodation, booking and taxi services. Here's the story in detail. Congress spokesperson Amarnath Panjikar demanded that the Goan self-help groups be given places inside the IFFI venue. Amarnath also alleged that some people have been given 3-year contract in violation of norms in flight, accommodation booking and taxi service. Pahli 2-3 varsha tenka fukat thaisar stall galpak dile ani magir holu holu tencha kadsun 5000 6000 ane ono te 10000 plus GST he lavpacho prakar zalo. Ata fatle 2 poruchya varsha tenka IFFI cha avaran baspak deuna pun javal je garden asa Mahavir je garden asa forest ache तितून तेंका एक स्टॉल घालपाक जागो दिले जे सारके लागी आसा म्हणजे लोक ते प्रतिनिधी जे आसा इफ्फीचे तेंका थंयसर जेवणाक वचपाक लागीं पडटाले पूण अंदूच्या वर्सा हीं स्टॉलां हांकां एक जॉगर्स पार्क प्लेस एलॉट केल्या आल्तीन इफ्फी हांगा सकयल आनी आल्तीन थंयसर प्लेस एलॉट केल्या आनी दुसरी प्लेस एलॉट केल्या कांपाल फुटबॉल ग्रावंड आसलो थंयसर ज्या जाग्यार स्क्रिनींग जाता आनी स्क्रिनींग केन्ना जाता रातचें सांजे वेळार जाता धांक बंद जाता आनी इफ्फी दिसभर चलता सो ह्या बायलांचेर अन्याय जाल्लो आसा आमी आयकता त्या प्रमाणे आतां हे इफ्फी एणावळ जोडपाक लागल्यात आनी 50,000 ते 1,00,000 इतले पयशे घेवन तेंच्यांनी भितर दुसरे स्टॉल लायल्यात आतां ह्या इफ्फीन तुमी पयशे करपाक लागल्यात काय गोंयकाराचो स्वाभिमान विकपाक लागल्यात असो प्रश्न आमकां पडटा तर आम्ही खर उतरांनी या प्रकाराचो निषेध करताच पण त्याचबरोबर मागणी करता की ज्या बायलांनी ज्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी तुमचे कडेन रीतसर अर्ज केल्लो तेंचेर अन्याय करूं नाकात अकबर अली ह्या संस्थेक ह्या ट्रॅव्हल एजन्सीक हे कॉन्ट्रॅक्ट परत एकदां 0% मेळ्ळा आनी हितून एक फ्रॉड आसा एक गोड बंगाल आसा आनी ते कशें की फ्लायटाची तिकेट आसता पळय ती फ्लायटाची तिकेट फ्लक्चुएट आसता आयज एक फाल्यां एक सांची एक सकाळीं एक वाडत आसता आनी कोणाक रिकॉर्ड कोणा कडेन कांय ना सो हे जी कंपनी आसता ती जी तिकेटीची रेट थंयसर लायतले ती रेट जातली आतां कोणाक खबर हे आयज फ्लायटाचे त्या फ्लायटाची कितली रेट आसली वो रेकॉर्ड तेंच्यांनी डे टू डे दवरला काय हे फिक्सींग जे दोगूय जाण करतात ह्या दोगांयचे कोण सोयरे थंय आसा काय हे कॉन्ट्रेक्ट जे एअर बुकिंगाच्यो ज्यो कॉन्ट्रेक्ट घेवपी कंपनी आसा तेंचे सोयरे खरें म्हणशाल्या हितून जे कॉन्ट्रेक्ट घेता तितून कोणाचो सोयरो थंय ऑफिसर आसपाक जायना पूण आमकां दुबाव आसा की हे जे कॉन्ट्रेक्ट घेतात तेंचे सोयरे ESG'न थंयसर कामाक आसा आनी बऱ्या पदार आसा पूण आयज एकॉमोडेशन जर पळयलें जाल्यार एकॉमोडेशन हें 3 वर्सांचें कॉन्ट्रेक्ट दिलां आनी 3 वर्सांचें कॉन्ट्रेक्ट कित्याक दिलां हें सांगचें पडटलें अंदूचें एकॉमोडेशन कॉन्ट्रेक्ट दिलें बस 3 वर्सांचें एकदम तुमी कॉन्ट्रेक्ट कित्याक दिलें त्याच बरोबर ज्यो ट्रान्सपोर्टाक टॅक्सी घेतात त्या टॅक्सींचेरूय गोंदळ जाल्लो आसा कितल्यो टॅक्सी यूज जाता त्यो कितल्यो चलता आनी कितल्यो घरा दवरून तेंचीं बिलां पास जाता हेचेरूय नदर दवरपाची गरज आसा Congress party also demanded that Sanjeevani Sugar Factory be saved. Amarnath said, it is only question of spending 60 lakhs rupees to save sugar factory. He said, several farmers depend on sale of sugar cane to earn their livelihood. 60 lakh hi rakam khup kami asa. Ami poyta goicha amdarancher, goicha mantryancher, tencha arogyacher koti ne rupya kharch jata. Pan amcha swabhimanachi goichi hi साखर कारखानो जो आसा तेका तेचे आरोग्य बरे दवरपाक तुमचे कडेन 60 लाख ना हो प्रश्न आमकां पडटा की हें काम कित्याक तुमी केलें ना हो आमचो कारखानो बंद पडोंक जायना ही आमची मागणी जावन आसा जें कितें करपाक जाय तें गोंय सरकारान ताबडतोब करचें आनी आमच्या संजीवनी साखर कारखान्यांक संजीवनी दिवची The ban on sand extraction is another issue raised by the Congress party. Spokesperson Urfan Mulla said,
The sand imported from Malaysia has been rejected by the PWD engineers. He said the imported sand is also very costly and not economically viable. जवर जवर दोन महीने झाले आय सरकाराक पळोवन गेलो ना की बाबा जी रेव जी बंद केला सरकारान ही दोन महीने झाली कित्याक स्टार्ट जायना हेजेर कित्याक कारवाई करची न्हू कित्याक आमचे गोंयचे जे लोक आसा बाबडे अजून थंय सफर जाता आणि लोकांची रेट जी आसा तुम्ही यांची रेट पळयत जाल्यार इट इज अ बीग स्कॅम जवळ जवळ जे एक मिटराची जी एक टन आणि एक मिटर हेजी जी रेट आसा 3,000 रुपये आणि एक ट्रक समज तुम्ही व्हरतले जाल्यार 30,000 to 35,000 रुपीज तुम्ही पे करूंक जाय आणि ही रेव जाता एक गरीब सामान्य मनीस पावसाळो काबार झाला पावसाळो काबार जावन थोडी बारीक बारीक लोकांची कामां असतात घरांची घरां जी आसा कंस्ट्रक्शन करपाची आसता एक 3,000 मिटरांनी समज रेव मनीस बारीक मनीस आज घरान लोकांक जेवपाक ना परिस्थिती इतली गोंयान गंभीर जाल्ली कडेन आसा लोकांक जॉब ना एम्प्लॉयमेंट ना गोंयान मायनींग बंद पडला सगळें तरी आसतना यूथ बेकार आसा अशें आसतना पसून एक नवें जें आसा हें जे आयज माफियाचो रेव माफिया जी आसा आयज गोंयान परतून भितर सरल्या आनी गोंयकारांक जबरदस्ती जी आसा 35,000 to 40,000 रेटींनी रेव आयज घेवपाक आयज मजबूर जाल्ले कडेन आसा गोंयचे लोक आमचे हा व्हिडियो जर्नलिस्ट श्याम चारी इन पणजी